नाव केसं लाने शावताले लोपियाने शावताले बोलाने शावताले पोट्याने शावताले पारीने शावताले ही आता भुरगीं आहा ती तेंच्या बाबांकडे मागीर सोदतलीं कितें चून दाखूया कान दाखूया काजू खुया तेंच्या बापूय कितें सांगतले हे तर आतां मोल घालूंक दिले जाल्यार तेंच्या बापूय सांगतले कितें तुम्ही फुडले पिळगेक लागून हिंगा आमी फुडले पिळगेक लागून हिंगा बसोंक येता हे मोल काडल्या शिवाय आमकां सुशेग ना हे काढले म्हणटकच आमकां सुशेग म्हणजे तूं म्हणूंक सोदता की ह्या सरकारान तुमचो सुशेग हा तो पिड्यार केला आमचो आनी आतां आमच्या कडयला सरकारान हे कितें जालें हे आतां आमची घरां मोडूंक सोदता हे उदक वचोन चोगडपोट्या वचोन सगळीं शेतां पाड जाला शेतां आमी रोयना रोंप्या लायताले वाल लायताले तवशीं लायताले सगळो वेपार आमचो आतां पिड्ड्यार जाता भेंडे लायताले कांय ती येयना किल्लोन सुद्दां रोयले हिंगा आतां ह्या सरपंचाक कितें करपाचें आमी आतां घर आमची मोडून वयता तें आतां काम स्टार्ट केला हेका सरपंचाक कितें करपाचें आतां आमी तूं सांग आतां कितें करपाचें तें ह्या सरपंचाक मात्तूय अक्कल ना आमची भुरग्यांचीय तेका लज दिसना तेच ताणें सांगलें लोकांच्या वांगडा आहा म्हणून भिरांतीन मागतालो म्हणून आतां खंय गेलो तो दवदिरो लुपोन आतां भोंवता उडकीच्यान सातांनीच्यान लुपोन भोंवता आनी रातच्या बारांक घरा येता तसो त्या लोकांच्या फुडल्यान हिंगा येवन एक उतर सांगचें आहलें लुपोन कित्याक भोंवंक जावो सगल्यो बायलो आहा त्या हिंगा तुम्ही म्हणले पळय कितें तरी हिंगा रोयताले म्हणटो पयलीं रोयताले आतां तुमकां रोवंक मेळना आतां फाल्यां समज जेन्ना समज तुमकां ही जागा दिली सरकारान दिली आनी तुमकां सांगलें हिंगा तुमी तुमचें कितें उत्पादन आहा तें करा म्हणून भेंडे गोसाई वाल तवशीं सगळें आमकां व्हडली व्हडली लांब ती आतां तितलो व्यापार आमी ह्या डोंगराक रोवन दाखयता तुमी तयार आहा की ती फाल्यां समज तुमकां जागा दिली जाल्यार हिंगासर कितें तरी उत्पादन करून करतली आनी काजूंच्या बियां घालून रोप्या किलोन काडटली म्हणजे हो पळय आतां तेणी सगळें हिंगा मारला पळय तूं म्हणटाली 300 मारल्या मगे 300 मारल्या कितले मगे ते 600 घालतली आमी 600 काजू करतली हय ते आखो फूल वाठार आहा तो मागीर काजवांनी भरतलो म्हणजे काजू भोवंक जाले आमकां निरो मेवलो सोरो मेवलो हय आनी आतां आमी उर्राकाक आमी पादिशा जाता पयले चिमला येताले आमी पयले चिमला येताले आतां उर्राक मेवना चिमला आतां पेडणे वयचें पडटा काणकोण वयचें पडटा बायलो सोरो येता तांबडोलो हय सायबा तर आमकां तें आतां तर फुडें फुडें समज तो तुमकां दिलें जाल्यार आमकां मागीर उर्राक मेळना बरें उर्राक कडक सारकें हय चडशे काजूचे आहले खूब काजू जाताले अशे पात वताले सामके चलक सुद्दां मेळनासले इतले काजू जाताले पांट्यांनी भरताली सामके ते वयता करता म्हणल्यार रातचेन 10 सुद्दां जाताली तर हो पळय तो हायवे येयलो पळय तेन्ना सावन हिंगा सगळे पाड जायत गेले हो हायवे येयलो तेन्ना सगळे पाड जायत गेले आनी आतां तुमकां समज तो दिलो हो जागो दिलो इतलोच दिलो तूं तिणें म्हणलें पळय तयार आहा ती आनी 600 पासून काजूचे हें लावंक शकता म्हणटा ती तर मागीर फुडें तुमी आनी हें करूंक कितली जाणां तेणें इल्लो रोयला तेणें इल्ले रोंपे तर आमी पयले हिंगासर आतां इतलो बायलो एकठांय आहा तुमी एकठांय जावन सगळीं हिंगा रोवपाक तयार आहा सगळीं बरें आहा जाल्यार रोवंक तयार आहा तशें कांय ना बरेंच आसा न्हू आतां बरें आहा म्हणून सगळे एक म्हणून आमी पयसता घेयनाकाय म्हाजें बरें तें कराय बरें केल्यार तुमचें नांव वयर सरतलें आनी आमचें गोंय आतां गोंय बरें न्हू म्हणटाय पयलीं आमचें गोंय कितें खुशाल जाताले लोक आतां मुखार येवंक सोदचे ना ती फॉरेनर बा भितरली कितें किडनॅप जाताय कोणाक जीत मारता ह्या सोंदा एक्सिडेंट जालो तेश एक्सिडेंट जालो तेच चोरी जाली एश चोरी जाली म्हाका तें सुटून लागता कपडे शिवपाक हांव परत परत हांगाच येता कपडे शिवपाक खूब पसंद करता दिसता हांव केन्ना काय जायना कशें पळयता ते चुचुरे तेका न्हू मिनिस्टर आहा न्हू तेका आमचें कांयच दिसना इतली बायलो येता हांगासर तेका मातशें तरी चुचुरे तेजी बायल पळयना काय कोण ना म्हाका खबर ना त्या बायलांचे चुचुरे म्हाका सगळ्यांक दिसता म्हाका खबर आसा तेंका न्हू मिनिस्टर कोण आहा न्हू तेंका म्हाका दिसना दिसता आमचे चुचुरे मातून दिसना बायलो इतली दीस जाल्यार बसता 38 दीस मात देखून दिसना बायलो चोडांची कामां हाडून येता आनी कितें करता सगळें तेंचे उरता भुरग्या भावांचे सगळें उरता भुरगे भाव सदां विचारतात खंय वयता कितें करता थोड्या भुरग्यांक खबरूच ना हांगासर कितें चल्लां तें
थोडेच भुरगे आहेत हांगासर. हे पेपर मारला पळय ती वस्त आमची आमकां ती वस्त काड आनी तूं घे आनी वच तुज्या घरा कडेन आनी बरो सेर्त घाल. पुलीस पात तुका राखपाचें नाका. सरका भितर ते बस आनी तूं राव. माय 8-30 दीस जाले आमी तुमकां पळयता. सकाळी येवन बसता, सांज बरें काय खायनासतना बसता. आमकां देवाची जितकी ताकद येता तितकी आमकां उर्बा येता. हे सुवातेचे हे आमच्या तळ्याचे उदक लोक आमी पिवन दाखयलें आनी उदक तें पियेता. सगळीं ती आम खाता आनी हातात सगळीं आमकां कोणाकूच थंडी पासून जावंक ना. आनी एकदम बरी हा. आमची डायबेटी वाडटाली, सगळें वाडटालें. ते दोतोरान सांगलें तुजें सगळें बरें हा म्हणून. दोतोरागेर आमी वचोंकूच ना तपासपाक. माझी डायबेटीक 500 आली. आनी डायबेटीक आनी डॉक्टर गेले. आनी आमी अशे दीस काडटा आनी कोणाकूच पियेना. आनी ताका बारीक इश्टादी सांगप ना. आमचेर पेज आहा हे आमच्या तळ्याचो, तेंचेर पेज आहा ते नोट्यो न्हेसपाच्यो. कोण कोणाक ते रीण दिलां ते हिशेब करता. ते आतां कोणाकडचे मोल्याचे हाडचे कितें आमी करचे. आमी हारवल्या म्हूण ते चिंता. आता हरवल्या म्हणटा तूं आता हारवल्याच ते. हरवल्या म्हणून ते तुमकां हारोंक सोदता. ते आमकां हारोवपा सोदता पूण आमी हार जावपाची ना आनी कितेंच जावपाची ना. आमी सारकी ती सारकीच उरतली. देव आमचे कितें करून घेता सगळें सारकेंच करतलो बाबय. आमी खोटी कोणानी चोरूंक लोकांचे आमी येयले की आमी चोरां न्हू. आमी चोरां न्हू चोरते. पूण ते भिवन आमकां ते येयना हिंगासर. इतके तिंगा आपयले येवपाक ते सोदिना. कित्याक तुका भिरांत ना तुज्यान भोंवंक जाता. तुमी कित्याक येयना हिंगासर. पयल्या कारणाक लागून येयना तुमी. आं हे आमचे सगळे संवसाराक दिश्टी पडा. पत्रे मारल्या, जमिनी पोंदल्या, झाडां मारल्या, उजो घायला ते सगळे संवसाराक दिश्टी पडा. आमी आनी सांगपाचें ना. आनी चिबोर कारण ही खोटे उलयना आमी. आमी सत्य उलोवपाक बसले हिंगासर. आं तेंकां सत उलय म्हणून सांग. आनी आमचे पेपर आमकां जाय म्हणजेच जाय. तुमी आमचे पेपर आमकां दिया आनी बरे भाशेन तुमचे व्हरा. हें करून आमकां फुलेय घालना, उश करिनाय, ताळये मारिना. बापा शीप पराय. आमी तुमकां तें करपाक तयार ना.